छत्रपती शिवाजी महाराज हांची शौर्य यात्रा विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दल हांच्यानी पुराय गोंयभर 350 वर्सां राज्याभिषेक जाला त्या निमित्तान ही शौर्य यात्रा काढल्या। त्या शौर्य यात्रेचे आमच्या सांखळी नगरपालिका क्षेत्रात मोठ्या प्रमाणात स्वागत केला। सांखळीचे नगराध्यक्ष आमचे सगळे काउन्सिलर आणि सांखळीतले समेस्त शिवप्रेमी आज शिवाजी महाराजांच्या ह्या चौकात आमकां स्वागत करपाक खूब अभिमान आसा आणि हेज्या व्हडल्या पावसात सुद्धा हेज्या व्हडल्या संख्येन शिवप्रेमी हांगासर उपस्थित आसा। हांव सगळ्यांचे मनापासून खूब खूब अभिनंदन करता आणि ह्या शौर्य यात्रेचे जे विश्व हिंदू परिषद आणि बजरंग दल हांच्या निमित्तान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो इतिहास परत एकदा नवीन तरणाट्या फुडें दवरपा खातीर आणि तांकां प्रेरणा दिवपाक ह्या सनातन धर्माचो खरो कैवारी जर कोण आसत जाल्यार तो छत्रपती शिवाजी महाराज आसा आणि त्याच निमित्तान ह्या काडलेल्या शौर्य यात्रेक हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता आणि पुराय गोंयभर वातावरण शिवमय वातावरण जाल्लें आसा त्या विश्व हिंदू परिषद आणि बाकी सगळ्या शिवप्रेमींचे खूब खूब अभिनंदन।